लायव्ह फोन इन अस्तुरी आमच्या स्टुडियोत आसात आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो डॉक्टर अनुपमा कुडचडकार, सल्लागार, त्वचा रोगतज्ञ आणि सौंदर्यवर्धक उपचार. विशय आसा कातीची जतनाय. तुमच्या सांगातान आसा सदां भशेनूच हांव चारुशिला. आयकप्यानो, ह्या आयच्या कार्यक्रमा खातीर आमकां खूब खूब प्रश्न आयिल्ले आसात. तरी लेगीत तुमकां जर फोन करपाचो आसत जाल्यार आमचे फोन नंबर्स 0832224457 आणि 08322421 कार्यावळ सुरू करतना डॉक्टर अनुपमा कुडचडकार हांची ही वळख. 30 वर्सांचो तांचो हेमाळावेलो अनुभव. पणजेत तांचें एक स्वताचें क्लिनीक आसा. अनेक हॉस्पिटलांनी त्यो प्रॅक्टीस करतात. थळाव्या पेपरांनी तांचें लिखाण चालूच आसता. शैक्षणीक आस्थापनांनी विद्यार्थ्यांकूय त्यो मार्गदर्शन करतात. कोंकणी, मराठी, इंग्लीश तांणी पुस्तकांय बरयल्यात. बरी भलायकी आनी मोरल व्हॅल्यूज हे तांचे आवडटे विशय. दोतोर अनुपमा, नमस्कार. नमस्कार. आकाशवाणी परिवार आणि म्हजे सगळे आयकपी तुमकां स्टुडियोत मायेमोगाचो येवकार दितात. नमस्कार. दोतोर, आमच्या आकाशवाणीन तुमी पावल दवरलें. तुमच्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी वेळ काडलो. तुमकां कितें उलोवचें अशें दिसता? हांव हांगा आकाशवाणीचेर पयलीं ल्हानपणांतल्यान येतालें. कळार मळार आनी खुबश्यो अश्यो भुरगेपणान हांगा येवन हांवें कार्यावळी केल्यात आनी खूब खूब बरें दिसता हांगा येवन. आनी आज स्किना बद्दल हांव तुमकां कितें तरी मार्गदर्शन करूंक शकतलें हाजी खोशी भोगता. धन्यवाद दोतोर. आयकपेनो, तुमच्या खातीर एक खास माहिती. डॉक्टर अनुपमा कुडचडकार एक प्रसन्न अशें व्यक्तिमत्व. हास्तें मुखामळ. दोतोर, तुमकां येवकार. दोतोर, म्हजो न्ही सदांच एक पयलो प्रश्न आसता की तुमी ह्या फिल्डान कशी आयली. पूण आज हांव तुमकां हो प्रश्न मागीर विचारतां. हांव तुमकां पयलोच एक प्रश्न करता की बरें दिसप हें सगळ्यांक ताका जाय आसता आनी अशें म्हणटात की हॅपिनेस इज द बेस्ट कॉस्मेटीक. दोतोर, तुमी कितें सांगशात? सो आतां खंयच्याय मनशाक आमी पयलीं पळयलें की पयलीं सगळ्यांत पयलीं दिसता मुखामळ. आनी मुखामळ जर बरें आसत, हास्तें मुखामळ आसत किंवा बरें हें आसत, रूप बरें आसत जाल्यार पयलें इम्प्रेशन पडटा तें तुज्या एपियरन्सा वयल्यान. बरोबर. सो ताका लागून तें एपियरन्स सदांच बरें दवरपा जाय. आनी तें बरें उरपाक पयलीं म्हणजे तुमी सदांच हॅप्पी आसपा जाय आनी मन सदांच निर्मळ आनी आनंदी आसपा जाय. सो तें रिफ्लेक्शन तुका ऑटोमॅटीक तोंडाचेर दिश्टी पडटा आनी तातूनच एक बरें तोंडाचेर मुखामळ हें जाता. आणि अशें म्हणटात की सगळ्यात मागीर पॉझिटिव्ह वायब्स येतात न्ही दोतोर, आणि एक सकारात्मक उर्जा आमकां मेळटा. दोतोर, खूब खूब धन्यवाद. आतां म्हजो सदचोच सदां भशेनूच हो प्रश्न की तुमी ह्या फिल्डान कशी आयली? सो पयलीं 10वी 12वी जातकीर आमी सायन्सीक वतालीं. मागीर 12वेक जशें मेरीट लिस्टान मार्क पडटात त्या प्रमाणे मेडिकलाक एडमिशन मेळटालें. सो तशें पयलीं मेडिकलाक एडमिशन घेतलें. MBBS जालें. MBBS जातकीर आमकां परत मेरीट लिस्टाचेर यू कॅन चूज तुका खंयची फिल्ड जाय ती. तश्यो म्हाका खुबश्यो फिल्ड मेळटाल्यो. गायनेक मेळटालें, चॅस्ट फिजिशियन जावपाक मेळटालें, रेडिओलॉजी सगळें मेळटालें. पूण आनी डर्मेटॉलॉजी तर सामकेंच मेळटालें. सो फुडलें चिंतून म्हणजे डर्मेटॉलॉजी करतकीर कितें जाता, तुका तितलो बिझी शेड्यूल आसना. OPDच करपाक मेळटा. दुसरें म्हणजे इमर्जन्सी चड आसना. सो फुडाराचें चिंतून हांवें डर्मेटॉलॉजी घेतलें आनी तातूंत भितर म्हाका सुंदरकायेचें एक खूब लोकतुबाय आसता. सो कोणाकूय म्हजो त्या दृश्टीन फुडें हांव फुडाराक लोकांक उपयोग पडचें, सो ते सगळे विचार करून हांवें डर्मेटॉलॉजी चूज केलें आनी आज हांव डर्मेटॉलॉजिस्ट म्हणून हांगा एक यशस्वी दोतोर म्हणून तुमची नामना आसा. दोतोर, तुमच्या उलोवण्यान एक उतर आयलें, लोकतुबाय. सो आमकां ही कोंकणींतली खास उतरां केन्ना केन्ना आयकुपाक मेळटात न्ही. सो दोतोर, तुमकां खूब खूब धन्यवाद. तुमी आमच्या स्टुडियोत आयली. तुमचें व्यस्त शेड्यूल आशिल्लें. दोतोर, तुमच्या खातीर न्ही हांवें एक म्हज्या आवडीचें पद काडलां. तरी लेगीत हांव तुमकां प्रश्न एक विचारतां. आमच्या आयकुप्यांनी आमकां फोन केल्लो. पूर्वा प्रभुदेसाय ते आमकां विचारता की ल्हान भुरग्याच्या कातीची जतनाय कशी घेवप? सो ल्हान भुरगें जें आसता, जेन्ना जल्मा येता पळय भुरगें, तेन्ना ताजी कात सामकी नाजूक आसता
आनी हांगच्या प्रथे प्रमाणे भुरगें जालें की मागीर ताका 8 दिसांनी मालीश करतात, पिटी लायतात, तेल लायतात, मालीश करतात. सो तें सगळें केल्यार जाता, पूण ताजो अतिरेक जावपाक जायना. सो म्हणजे ते पिठें काडपाक म्हणून त्यो बायलो येवन बी पळय कात घासतात, ते एक एकदां भुरग्याक माल पडूंक शकता. आनी आतां इतले एडवर्टायजमेंट जाता, तरेतरेची तेलां आयल्या, मालीश करपाची तेलां आयल्या, भुरग्यां खातीर आयल्या. सो ती वापरतना मातशी काळजीपुर्वक वापरपाची. पयलीं आमी खोबरेल तेल वापरतालीं, सो तें अजून मेरेन हय घरावें काडिल्लें. ती मागीर नाल्ल सुकोवप, मागीर ती आटकां काडप आनी खोबरेल तेल लावप. सो अजून खोबरेल तेल लायतात आनी खोबरेल तेल इज कंपॅरेटिवली सेफर दॅन अदर ते बाकीची ऑयल येता तातूंत. मागीर पिठी लायतात. सो पिठी बेसनाची लायतात, पूण थोडी कितें कितें वेगवेगळे तरेची पिठांय लायतात. थोडी तांदळाचें पीठ लायता, पूण तें चड खरखरीत आसचें न्ही. तें खरखरीत आसत जाल्यार भुरग्याची कात तें घासून घासून कात पेड्ड्यार जाता भुरग्याची. थंय मागीर रॅशीज येता आनी मागीर ती घेवन आमचे कडेन येता. आनी खतखतीत उदक न्हाणोवचें न्ही. कितें जाता, तेल लायलें म्हणटकीर मागीर तांकां गरम गरम उदक न्हाणयतात. तें न्हाणोवपाचें ना. तांकां नॉर्मल म्हणजे ल्युकवॉर्म जें तांकां हें जाता, टॉलरेट जाता तें उदक तांकां न्हाणोवपाचें. आनी तांचे खाक्यो, जांगो तातूंत ओलसाण उरूंक जायना, तेल उरूंक जायना, तें बरें वेवस्थीत पुसूंक जाय. तें जर पुसलें ना जाल्यार तांकां मागीर थंय फंगल इन्फेक्शन जाता. थोडीं आतां डायपर बांदून तांकां वराच्या वरां डायपर बांदून दवरतात, तेंय मातशें अवॉयड करपा जाय. तांकां भुरग्यांक लावपाचें डस्टिंग पावडर येता, ते खाक्यांनी खाच्यांनी मातशें ते डस्टिंग पावडर लावून तांकां डायपर बांदल्यार चलता. सो दोतोर, खूब बरी म्हायती तुमी दिली. पुर्वा प्रभुदेसाय ताळगांवच्यान तुज्या प्रश्ना खातीर, तुज्या कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोर, तुमी जाप दिताली तेन्ना ल्हान भुरग्यांच्या हाज्या वयल्यान म्हाका 2 प्रश्न तुमकां विचारपाचे आसा. दोतोर, साबण खंयचो वापरप ल्हान भुरग्यांक? ल्हान भुरग्यां खातीर म्हणून पळय स्पेशल साबण येतात, ते खंयचेय वापरले जाता. एंटीसेप्टीक साबण येता पळय, म्हणजे बॅक्टेरिया कमी जावपाचे, ते मातशे भुरग्यांनी वापरपाचें अवॉयड करचें. आनी त्याच प्रमाणे मॉइश्चरायझरूय बी भुरग्यां खातीर स्पेशल बेबी मॉइश्चरायझर्स म्हणून येता पळय, तेच वापरचे. परफ्युम्ड मॉइश्चरायझर्स किंवा सामके स्पेशल म्हणून मॉइश्चरायझर्स येतात बी, ताजो मातसो वापर कमी करचो. रेग्युलर जे नॉर्मल स्टँडर्ड येतात तेच वापरचे. दोतोर, उलयता तुमी उलयताली तेन्ना म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो. दोतोर, डायपराचो जेन्ना प्रश्न येता तेन्ना आतां खुबश्या जाणट्या लोकांक जी बेडार आसतात, हातुरणाचेरूच आसतात, तांकां डायपर बांदप जाता. सो म्हज्या सारके अनेक आयकुपी आसतले आनी मागीर रोखडीच खिणां म्हणून पडटा, ताका कितें करप? सो खिणां पडप इज अ डिफरंट पॅथॉलॉजी. खिणां पडप कितें जाता, ती जाणटी मनीस एकाच जाग्यार न्हिदून उरता न्ही. सो कितें जाता, तांचो तो पोंदचो भाग आसता पळय, जंय हाडाची प्रॉमिनन्सीस आसता, तो बाजेक तो चेपून उरता. आनी ते चेपून उरिल्ल्यान कितें जाता, थंयचें ब्लड सर्क्युलेशन कमी जाता. सो ब्लड सर्क्युलेशन कमी जातकीर ती स्कीन थंयची पेड्ड्यार जावपाक लागता, ताका नॅक्रोसीस म्हणटात. आनी ती स्कीन पेड्ड्यार जातकीर मागीर ती घावो जाता. सो डायपर बांदतना कितें करूंक जाय, थंय मातशें सॉफ्ट कितेंय घालूंक जाय, म्हणजे आनी एडिशनल प्रोटेक्शन घालपाक जाय. म्हणजे कितें कापूस किंवा कितेंय घालपाक जाता. इवन ती मलमलाचे कपडे बी आसता पळय, ते सुद्दां बरे अशे जर घडी करून जर थंय कुशनिंग करत न्ही जाल्यार हे घावे पडपाचें प्रमाण कमी जातलें. त्याच प्रमाणे तांचें पोझिशन बदलूंक जाय. 2-2 वरांनी तांचें पोझिशन बदलूंक जाय. एकाच पोझिशनान न्हिदून रावतकीर कितें जाता, हे प्रॉब्लम चड जाता. दोतोर, आनी नॅपीज आमी डायपर्स घालता तेन्ना म्हणजे तेय बदलूंक जाय. पूण जांगडाक बी अशें कितें पावडर लावूनच घालपाचें. कसलो पावडर दोतोर? खंयचें एंटी फंगल पावडर वापरप चड गरजेचें, कित्याक तांकां थंय ते वोलसाण उरून फंगस जावपाची. जशें भुरग्याची आमी काळजी घेता तशें जाणट्यांकूय तशीच घेवपाक जाय, तशीच. आनी तांकां ते पुसून बी काडटकीर तें जांगातलें उदक किंवा थंय खाचींनी तें कितें घाम बी येवन उरता पळय, तोय सारको निवळ करूंक जाय. बरें, धन्यवाद दोतोर. तुमी पुर्वा प्रभुदेसाय हाणें प्रश्न विचारलो, मागीर म्हज्या मनांतले प्रश्न आयले. सो दोतोर, खूब खूब धन्यवाद. तर आमी फुडें वचुया. कणगूटच्यान नीलम सिंग हांणी आमकां फोन केल्लो. त्यो म्हणटात की आपले चली भरतनाट्यम नृत्य करता. सो ताका जेन्ना ते कार्यक्रम करता तेन्ना ताका मेकअप हो लावचोच पडटा. बरोबर. आनी मागीर ते मेकअप रिमुवरान काडटा. सो ताणें खाशेली काळजी कशी घेवप? सो
कितें आसता जी प्युबर्टी जेन्ना आसता न्ही म्हणजे 12 वर्सां ते 18 वर्सां मेरेन भुरग्यांची एकदां ऑयल कंटेंट चड आसता कातीचो. सो तांकां मेकअप करतना मातशी काळजी घेवपाक जाय. सो थीक मेकअप एकदम लावनये. मेकअप लावपाचो म्हणजे प्रोग्राम आसता तेन्ना मेकअप लावपाचो, चड थीक लावपाचो ना. आनी जसो प्रोग्राम जसो जालो न्ही तो मागीर मेकअप रिमुवर लावून काडपाचो. आनी आपली ना ते तांचो प्रश्न असो आसतलो की मागीर कितें करप. आता थोड्या एकदां लोकांक- काडलो न्ही हय, मेकअप आनी जर स्कीन जर नॉर्मल आसा, समज ऑयली ना किंवा मुमरा ना, जाल्यार खंयचोय एक मॉइश्चरायझर लावपाचो. ओके. आणि सदां ना सदां ना, प्रोग्राम आसा तेन्ना. ओके दोतोर. आणि थोड्या लोकांक न्ही कितें जाता की ती मेकअप लायना. आतां फंक्शन आसतकच तांकां मेकअप लावचो पडटा. सो ती सामकी कॉन्शियस जाता न्ही की मेकअप काडटकच आपले स्कीन वाट लागतली काय. म्हाका दिसता नीलम सिंग कळंगूटच्यान तांची हीच भावना आसतली. हय. सो अशा लोकां खातीर तुमी कितें सांगशात. सो ऑयली स्कीन आसता पळय तांकां सदांच चडसो ड्राय मेकअप करपा जाय. ओके. आनी ड्राय स्कीन आसता तांकां नॉर्मल मेकअप करपाक हरकत ना. सो मेकअपूय बी तांचे कन्सिस्टन्सी वेगवेगळे आसता. लोशन फॉर्म आसता, जेल फॉर्म आसता किंवा सो आणि जेन्ना मेकअप रिमुवर कार्यक्रम जातकच काडलो ताज्या नंतर तांणी सो मॉइश्चरायझर लावपाचो. नीलम सिंग तुमच्या कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोर म्हाका न्ही 4 भुरग्यांनी मॅसेजीस धाडल्या. मनीषा, अप्रिता, सुविता, सुपर्णा. ती म्हणटात की आमी कॉलेजीन शिकतात आणि मुमरा हो तांचो मुखेल तांचें दुखणें. सो अशा म्हाका दिसता की अनेक लोक आसतले की मुमरां विशीं तांकां जाणून घेवपाक जाय. सो 12 ते 18 वर्सां किंवा थोड्यांक 20 वर्सां मेरेन मुमरा येवपाक शकता. प्रत्येकाची स्किनाची कन्सिस्टन्सी हें वेगळी आसता, टायप वेगळो आसता. ऑयली स्कीन आसता, ड्राय स्कीन आसता आनी मिक्स्ड स्कीन आसता. सो चडशी ऑयली स्कीन आसता पळय तांकां मुमरा येवपाचें प्रमाण चड आसता. कित्याक तांकां ऑयल चड जाल्ल्या कारणान तांचे पोर्स आसता पळय ते धूळ बशिल्ल्यान किंवा जंतू तोंडाचेर एकठांय जाल्ल्यान ते पोर्स ब्लॉक जाता. दुसरें कारण मुमरा येवपाचें हॉर्मोनल चेंजीस. सो बॉडीन भितर हॉर्मोनल चेंजीस जे जाता ते प्युबर्टी टायमाचेर जाता. म्हणजे तांकां मासीक पाळी बी येता त्या टायमाचेर ऑयलीनेस एकदां वाडटा. सो तेन्नाय मुमरा येवपाचें प्रमाण वाडटा. सो अशा भुरग्यांनी कितें करूं जाय, आपलें तोंड दिसांतल्यान 2 ते 3 फावटी तरी एक बरोसो फेस वॉश घेवन तोंड धुवपाक जाय. साबणानूय धुल्यार जाता, पूण हळू चड घासनासतना वयले वयर सारकें निवळ स्कीन निवळ जायसर तोंड धुवपाचें. ऑयल तोंडाचेर चड वेळ उरपाक दिवंक जायना. सो तोंडाक साबण लावन एक ते 2 मिनटां रावून तोंड धुवपाक जाता किंवा तसोच फेस वॉश 1 मिनीट लावून दवरून मागीर तोंड धुवपाचें. पुसतना अशें डॅप करून पुसपाचें, फोर्सान पुसूंक जायना. आनी जर ती मेकअप बी जर वापरता जाल्यार लायटसो मेकअप केल्यार हरकत ना, पूण घरा आयल्या बरोबर तांणी तोंड फेस वॉशान किंवा साबणान बरें धुवपा जाय, पुसपा जाय. आनी जर चड मुमरां आयल्या जाल्यार दोतोराक दाखोवन ताजेर उपाय करचे. ओके. पूण नितळसाण ही खूब गरजेची. सामकी गरजेची. दोतोर. आणि ताका अनेक कारणां आसतात. एक म्हळ्यार तुमी पिरियड्स बी जाता तेन्ना जाता आनी चल्यांक जाता तेन्ना तांणी चल्यांचें कितें जाता, तांचेय एडोलसन्स जाता तेन्ना तांचेय हॉर्मोन चेंज जाता. सो त्या हॉर्मोना लागून तांचेय ऑयल प्रोडक्शन वाडटा. खूब जाणांक डॅन्ड्रफूय जाता. सो तेंय बी तेच ऑयल ग्लँड्स आसा पळय जांकां आमी सेबेशियस ग्लँड्स म्हणटात, तांची एक्टिविटी वाडटा. सो ते वाडिल्ल्यान ऑयलाचें प्रमाण चड येता. दोतोर. आणि तुमच्या आयकतना म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो, डायट विशीं कितें, आहार कसो आसता. आयच्या काळान तेच चड प्रॉब्लेम जाला. सो पयलींच्या काळान कितें जातालें, सगळीं घरांत चड जेवप जातालें, भायर जेवप जायनाशिल्लें. आमच्या वेळार आमी टिफीन व्हरतालीं न्ही. टिफीन व्हरतालीं. भुरग्यांक टिफीन म्हणजे शाळा सोंपली की टिफीन सोंपलो. हय. आनी आमच्या तेंपार आमी जंक फूड म्हणटा तें पळोवंकूच ना. सो आतां जंक फूड म्हणजे कितें, तातूंत खूब मैदा आसता, कार्बोहायड्रेट्स चड आसता, आर्टिफिशियल फ्लेवर्स, कलर्स आनी ती सॉसां. ताका लागून कितें जाता, बॉडीन खुबशे चेंजीस जाता. आनी कार्बोहायड्रेट्स चड खाल्ल्यान कितें जाता, तुजें वजनूय वाडटा, ओबेसिटी जाता. ताकाय लागून हॉर्मोन गडबडटात. सो ताकाय लागून आजकाल आहाराच्या कारणांक लागूनय खुबशे प्रॉब्लेम जाल्या. चलयांक PCOD म्हणून प्रॉब्लेम जाला. तातूंत कितें जाता, तांचे पाळी बरोबर येना, फाटीं फुडें येता, 2-2 म्हयने जायना. सो ताकाय लागून मुमरां येता, तांचे केंस गळटा. थोड्यांक अशें चिनाचेर केंस येवपाक लागतात. सो दीस इज ऑल बिकॉज ऑफ हॉर्मोन डिस्टर्बन्स आनी व्हेरी मच रिलेटेड टू फूड, लॅक ऑफ एक्सरसायज
आनी स्ट्रेस लेवल आयच्या भुरग्यांचे खूब वाडल्या. दॅट इज ऑल्सो गरजे अनदर. भायर तेंय एक कारण. आनी आजकाल एक ट्रेंड जाला की रातची ती मोबायल घेवन बसता आनी खूब लेट न्हिदता. सो ताकाय लागून लॅक ऑफ स्लीप, इम्प्रॉपर स्लीप, अनहेल्दी डायट, हाका लागून खुबशे कातीचेच न्ही सगळे दुयेंसां वाडल्या. सो दोतोर तुमी अशें सांगशात की सकस आहार घेयात, घरचें शिजयल्लें अन्न घेयात, उदक चड पिवपा जाय. एक 3 लिटर तरी उदक पिवंक जाय. आनी म्हाका दिसता की सगळ्यान चड डॉमिनेट करता तो मोबायल, तो मातसो पयस पयस दवरल्यार बरो. आमच्यांनी खूब कितें साध्य करूं येता. बरोबर बरोबर. दोतोर म्हाका एक प्रश्न आयिल्लो, फोन आयिल्लो, तांकां तांचें नांव सांगपाचें ना. त्यो म्हणटात की शी 60+ आनी तांकां न्ही आपूण बरें रावप खूब आवडटा. तशें आमकां सगळ्यांकूच बरें आवडटा. आनी ती म्हणटा की आपूण दर म्हयन्याक पार्लरान फेशियल करपाक वता. सो इज इट आफ्टर 60 इट इज ओके टू डू फेशियल. पूण ती म्हणटा की आपूण दर म्हयन्याक वता की आपल्याक बरें रावन कशें दिसता. सो फेशियल म्हणजे कितें बेसिकली स्किनाक ती मसाज करतात आनी कितें स्किनाचेर अशें कितें ब्लॅकहेड्स, व्हायटहेड्स आसा जाल्यार ते क्लीन करतात. सो जर स्किनाचो कितें प्रॉब्लम आसत जाल्यार फेशियल करप ना. जर काय तुका प्रॉब्लम हॅपी डुईंग दॅट, शी इज एन्जॉयिंग. ती म्हणटा की आपूण तुमचो कार्यक्रम रोज आयकता, सो आज तुमचो हो विशय म्हणून आपूण तुका हो फोन केला. सो तिणें चालू दवरपाक हरकत ना. ओके. सो ज्यांनी फोन केला तांकां हें उत्तर मेळ्ळां आसतलें. तुमी तुमची बरी भलायकी तुमकां मेळूं आनी तुमच्या कातीची भलायकी बरी जावं अशें मागता. FM रेनबोच्या वितरावणीत आनी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या म्हादय चॅनला वेल्यान ही लायव्ह फोन इन आसतली. डॉक्टर अनुपमा कुडचडकार, सल्लागार, त्वचा रोग तज्ञ आनी सौंदर्यवर्धक उपचार सल्लागार आमच्या स्टुडियोत आसात. दोतोर, मुखावेलो प्रश्न नांव सांगू नाका म्हणात आनी त्यो विचारतात. एक्सफॉलिएशन म्हणजे कितें? एक्सफॉलिएशन म्हणजे स्कीन काडप. म्हणजे वेगवेगळे आमी आतां एक मशीन आसता ताका डर्म एब्रेजन म्हणटात. सो ते घासून डेड स्कीन काडप, सामकी फूल न्ही, वयली स्कीन काडप. दुसरें कॅमिकल पिलींग म्हणून आसता. सो ते कॅमिकल वेगवेगळी ताजे प्रकार आसता. ग्लायकॉलीक एसीड म्हणून आसता, सॅलिसिलीक एसीड म्हणून आसता. ते आमी कातीचेर जाय तितल्या प्रमाणान लायतात आनी ती स्कीन मागीर वयली एक्सफॉलिएट जाता. एक्सफॉलिएशन म्हणजे वयली स्कीन मुद्दाम जावन काडप. पूण कित्या खातीर दोतोर? सो एकदां कितें जाता, थोड्यांची स्कीन अशी रफ आसता तोंडाचेर, किंवा तांकां कितें कितें पिगमेंटेशन आसता किंवा मार्क आसतात. सो तेन्ना ती मातशी स्कीन स्मूथ करपा खातीर एक्सफॉलिएशन करतात. पूण हें दोतोराच्या सल्ल्यानूच. दोतोराच्या सल्ल्यान करप सामकें गरजेचें. कित्याक तुमी भायर जर खंय करून घेतलें आनी ताजे जर कितें वायट परिणाम जाले जाल्यार मागीर तुमची स्कीन पेड्ड्यार जावपाक शकता. दोतोर, आतां पळया, तुमी अशें म्हळें न्ही की ती काडटात तितलीच म्हणून. आतां पयलीं आमी खेळ्ळें बेळ्ळें मागीर ती माव म्हणून उरताली पळय, तेन्ना मागीर ताका लागून बी करतात काय? ना, ताकाय लागून करतात, पूण ताका एक्सफॉलिएशन करनात. ताका वेगळे प्रकारचे ट्रिटमेंट आसता. सो हें सगळें दोतोराच्या सल्ल्यान जाता. हय, आनी गरज आसा थंयच करूंक जाय तें. म्हणजे बरी नॉर्मल स्कीन आसा आनी कांयच प्रॉब्लम ना तांकां करून ते स्कीन वाट लागपाक शकता. ओके. दोतोर, म्हज्या मनान एक प्रश्न आयलो. आमी कशें रेग्युलर डायबिटीस तपासतात, दोळे तपासतात, तशें काती खातीर कितें आसा? आतां पयलीं येनाशिल्ली, पूण आतां हालीं खूब यंग भुरगीं आपली स्कीन कशी, ताजो टायप कितें ते विचारपाक येता. किंवा खुबशे लोक आतां तांचेर तीळ आसता पळय, ते भायल्या कंट्रीज कितें जाता, ते मेलनोमा म्हणून ताजें प्रमाण खूब वाडलां. सो वेस्टर्न कंट्रीज, आनी ती गोरी कात आसता न्ही, सो ताजेर तांकां मेलनोमा म्हणून एक टायपचो स्कीन कॅन्सर आसता. किंवा स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा म्हणून एक स्कीन कॅन्सर आसता. बेजल सेल कार्सिनोमा म्हणून स्कीन कॅन्सर आसता. आनी आतां ते पोल्युशन आनी वोत, अल्ट्रावायलेट लायट सामकी चड स्ट्रॉंग जाल्ल्या कारणान, स्ट्रॉंग म्हणजे कितें, आतां ती पृथ्वीचेर ते पोल्युशना लागून मातशी परिणाम ताजो वाडिल्लो आसा. सो ताका लागून ते चान्सीस ऑफ कॅन्सर, मेलनोमा ते चड आसात. सो जर तशें कितें तुमकां जर आढळून आयलें जाल्यार तुमी ते चॅकअपाक कंपल्सरी येवपाकूच जाय. किंवा तुमच्या कातीन कितें तुमकां बदल दिसलो जाल्यार येवपाक जाय. आनी कितें जाता, जेन्ना दुयेंस सुरू जाता पळय तेन्ना सुरवातीकूच जर आयलें जाल्यार
दोतोराकूय वखद दिवपाक बरें पडटा आनी तुमीय बेगीन बरी जाता. पूण आतां ट्रेंड कितें जाल्यार ती पयलीं फार्मासीन वता आनी ते फार्मासवाल्या सांगून वखदां मागून घेतात एक्झॅक्टली दोतोर आनी ते ताका दुयेंस कसलें तें खबर कळना. ना. तो एक काडून आपलें कितें आसा तें दिता आनी मागीर तें चड जातकीर मागीर ती आमचे कडेन येतात. सो तेन्ना कितें जाता, वखदांय चड घेवची पडटात आनी दुयेंसूय बरें जावपाक वेळ घेता. आणि जाय तसो परिणाम मेळना मागीर ना, ते औषधोपचाराचो. टायम लागता न्ही कित्याक. दोतोर आनी तुमी म्हळें की लोक फार्मसीन वतात आनी आतां युट्यूबूय जाला न्ही, गुगल हय, जाला. ते सगळे ते पळोवनूय करतात. सोशल मिडियाचेर तरेतरेचे पळोवन ते लसूण लावन जळोवन येतात, कॉलगेट लावन आनी कितें करून येतात, म्हणजे टूथपेस्टी लावून. सो दोतोर, तुमचो एक म्हत्वाचो सल्लो आयकुप्या खातीर की हें सगळें करिनासतना डायरेक्ट तुमी दोतोरा कडेन येवचें. धन्यवाद दोतोर. तुमी एक्सफॉलिएशन हाचेरूय सांगलें, मुमरान विशीं सांगलें, स्कीन हाज्याय विशीं सांगलें. दोतोर, तुमचो बायोडेटा थोडेशें आमी टॉपिका कडल्यान पयस सुचुया, कारण म्हज्या आयकुप्यांक सगळेंच आयकुपाक आवडटा. दोतोर, तुमच्या बायोडेटान हांवें वाचलें की तुमी मराठीन, कोंकणी, इंग्लिशीन बरयतात. बरें रावप, मोरल व्हॅल्यूज हे तुमच्या आवडीचे विशय आनी तुमी लिखाण करतात. हें कशें कितें? सो म्हणजे आतां तुमी इतली बिजी आसतली तुमच्या क्लिनिकान किंवा तुमी ज्या हॉस्पिटलांनी वतात, हय. आनी फ्रॉम तुमची प्रॅक्टीस टू लिखाण हें कशें कितें दोतोर? म्हजी आजी बी टिचर आशिल्ली ओके. आनी म्हजी आई बी टिचर आशिल्ली. सो तांचे कडल्यान आमकां खूब मॉरल व्हॅल्यूज मेळ्ळ्या. म्हणजे आजे कडल्यान, आजी ल्हान आसतना काणयो सांगताली की कितें बरें कितें वायट, हें ल्हानपणानूच आमकां धडे घालून, म्हणजे गोश्टी सांगून आनी ल्हानपणान सगळे घरानूच मेळ्ळे. घरानूच धडे मेळ्ळे. सो ताजे विचार केलो हांवें की जें ज्ञान आमकां मेळ्ळां तें फुडें पावोवचें म्हणून. सो ताका लागून हांवें संस्कार, आरोग्य संस्कार म्हणून पुस्तक बरयलें. आनी म्हजें आतां इतली स्किना बद्दल हांव आतां इतलें शिकलां आनी एक्सपिरियन्स मेळ्ळा. सो ताजे वयल्यान म्हाका एक विचार आयलो की बाबा पब्लिका खातीर एक बूक बरोवचो, म्हणजे जांकां स्किनाची सगळी म्हायती मेळटली आनी बारीक बारीक गोश्टी कितें आसा त्यो तें पुस्तक वाचून तुमी घरच्या घरा सॉल्व करपाक शकतलीं. ताका लागून स्किनाचेर पुस्तक बरयलें. दोतोर, वेळ कसो काडटात तुमी? वेळ काडचो कारण पडटा अशें आजकाल. सर्वसादारणपणान आमी सगळींच म्हणटात म्हाका वेळूच मेळना. हय. सो तुमी वेळ. सो हें पुस्तक बरोवपाक कितें जालें की म्हाका एका हातून न्यूजपेपरान म्हाका ऑफर आयली की तूं आमकां एक सदर बरय. एक सदर बरय म्हणून. हांव वाचतालें दोतोर. सो ते सदर जशें बरोवपाक सुरू केलें ते आपोआप ते मागीर 100 लेख जायना बरोबर मागीर तें हांवें पुस्तक काडलें. सो दोतोर, तुमी म्हळें न्ही की आपल्या घरानूच सगळें मेळ्ळें म्हणून. आजी, आई, म्हाका याद जाता डॉक्टर भुस्कुटे, पयलें नांव म्हाका सट्ट करून याद जायना, डॉक्टर भुस्कुटे ENT स्पेशलिस्ट. तांची एक सुंदर मॅसेज आशिल्ली. ते कितें म्हणटात की प्रत्येक भुरग्याक किंवा प्रत्येक मनशाक आज घर जाय, घरांतलीं लोकां जाय, शेजारी जाय, हें खूब गरजेचें. गरजेचें. म्हाका दिसता हांवें तांकां प्रश्न विचारिल्लो की आयकूंक येना ह्या समस्येचेर, की ते दोतोर म्हणटात आनी आमचें सगळ्यांचेंच मत आसा कशें की आज प्रत्येक जाण आपूण आनी मोबायल. सो आयकप ही हेंच कमी जालें. सो तुमी म्हळें की आपल्याक आई मेळ्ळी, आजी मेळ्ळी आनी आपल्याक सगळे संस्कार घरांतल्यान मेळ्ळे. दोतोर, म्हाका एक प्रश्न विचारचो दिसता की तुमचो गुरू कोण? आतां तुमी म्हळें की आपल्याक घरांतल्यानूच वातावरण मेळ्ळें, पूण एक आपलो गुरू आसता न्ही, एक आदर्श आसता, ते तुमचे कोण? खंयच्या बाबतीन म्हणटा तूं? हरशीं स्पिरिच्युअलिटी सगळें. हय, शिक्षणा भितर आमचे शाळा म्हजी मडगांवां मैलानूतन आनी तातूंत फेणेबाई म्हणून आशिल्ली. ते फेणेबाईन आमकां शिवणकला, इंग्लीश शिकयताली ती, पूण ताज्या बरोबर शिवणकला, हस्तकला आनी कितें कितें करपाक, विणकाम, स्वेटर तिणें शिकयलें. सो ल्हानपणान ती म्हजी स्कुलांतली गुरू. मागीर मॅडिकला पावतगीर मागीर डर्मेटोलॉजी घेतलें. डॉक्टर VL रेगे, ते आज ना, ते म्हजे प्रोफेसर आशिल्ले, म्हजे गायड आशिल्ले. ते म्हजे डर्मेटोलॉजीचे गुरू. हांव तांकां केन्नाच विसरपाना. तांणी म्हाका डर्मेटोलॉजीचे सगळे बारीक बारीक सगळे डिटेल, पेशंटा कडेन कशें उलोवप, कशें वागप, तांकां कशें तपासप, कशें वखद दिवप, कशें एक्सप्लेन करप, हें सगळें हांव तांचे कडल्यान शिकलां.
आनी आतां म्हजे स्पिरिच्युएलिटी गुरू आसा ते हांव श्री श्री रविशंकराक फॉलो करतां. तांची सुदर्शन क्रिया करता, तांचे हॅपिनस प्रोग्राम, ते तरेतरेचे प्रोग्राम आसतात तेय हांव एडवान्स कोर्स तेय हांव मदीं मदीं करतां. तातूंतल्यान एक तुका उर्जा मेळटा, सकारात्मका मेळटा आनी पूर्ण दिसाचो ताण तुका तें करतकीर तुका कांयच म्हणजे यू फील व्हेरी हॅप्पी टील एंड ऑफ द डे यू आर रेडी टू वर्क. सो दोतोर, जेन्ना जेन्ना आमी तुमकां मेळटात खंय, तेन्ना तुमी अशी फ्रेश कित्याक आसतात तें आज आमकां कळ्ळें. आनी अशें म्हणटात न्ही की हॅपिनेस इज द बेस्ट कॉस्मॅटीक म्हणून. दोतोर, खूब खूब धन्यवाद. सविता साने हांणी सांताक्रूजच्यान आमकां फोन केल्लो. तांकां केंस गळप हें सर्वसामान्य आज सामकें, ताज्या विशीं तांकां जाणून घेवपाक जाय. सो केंस गळपाची कारणां वेगवेगळीं आसतात. ल्हान भुरग्यांचे केंस गळटा, मिडल एजीस गळटा, बायलांचे गळटा आनी जाणट्याचेय गळटा, दादल्यांचेय गळटा, बायलांचेय गळटा. आतां ल्हान भुरग्यांची ल्हानपणांतल्यानूच जाता हें सगळें. हय, सो ल्हान भुरग्यांचे केंस गळपाचे सगळ्यांत मुख्य कारण म्हणजे तांचो डायट. सो तांकां प्रोटीन मातशें चड खावोवपा जाय, विटामिन्स मिनरल्स सारके मेळपा जाय. सो भाज्यो, आजकाल भुरगीं भाज्यो म्हणटा त्यो खायना, आनी खायना जाल्यार आवय बापूय भायल्यान ऑर्डर करता आनी तांकां भायलें जेवण हाडटा. सो हें सगळें अवॉयड करपा जाय. सो तांकां घरचें जेवण, जातूंत पाल्यो भाज्यो चड आसतल्यो, तांकां भूक लागली जाल्यार फ्रूट दिवपा जाय, तांकां ते बिस्किटी किंवा केक तसलें हाडून दिवपा जायना. सो डायट व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी दुसरें म्हणजे भुरग्यांक सुद्दां सामकें मायल्ड अशें शॅम्पू वापरपा जाय. तिसरें कारण म्हणजे टायट केंस बांदतात. घट्ट केंस बांदले की ना ती मुळां वीक जातात आनी तुटपा लागतात. सो तें एक कारण. बरें उयो आसा, खरड आसा जाल्यार दोतोरा कडेन वचून प्रॉपर ट्रिटमेंट घेवपा जाय. कितें मेळटा तें हाडून घालतात आनी ताका लागून ते कॅमिकल डॅमेज लागून जावनूय बी तांचे केंस गळपाक शकता. आनी एक कारण केंस गळपाचें म्हणजे आतां कितेंय दुयेंस जालें, मलेरिया जालो, टायफॉयड जालो किंवा डेंगी जालें, सो तें जातकीर एक 3 म्हयने जशे गेले न्ही, मागीर भयंकर केंस गळपाक लागता. ताका टॅलोजन एफ्लुवियम म्हणटात. सो केंस गळपाची कारणां वेगवेगळीं आसतात. तशेंच यंग एडल्ट्स आसता पळय, तांचे हॉर्मोनल चेंजीसा लागूनय केंस गळटात. जर पिरियड सारके येना किंवा तांकां एनिमिया आसत, हिमोग्लोबीन कमी आसत किंवा कसली क्रॉनीक इलनस आसत जाल्यारूय केंस गळटात. आनी चले भुरग्याचे केंस गळपाचें कारण म्हणजे तांचे हॉर्मोनल चेंजीस. तांचो एक एंड्रोजन, टेस्टोस्टेरोन म्हणून जो हॉर्मोन आसता तो जर खूब वाडिल्लो आसत, तो कित्याक वाडटा? जर डायट सारको ना, न्हीद सारकी ना, स्ट्रेस खूब घेतात किंवा खूब वर्कआवट करतात, तांचेय केंस गळटात. आनी जाणटेपणान केंस गळपाचें कारण म्हणजे परत डेफिशियन्सी, विकनेस, तरेतरेची कॅमिकलां वापरप, खूब परत हेअर डाय घालप, तेंय एक कारण केंस गळपाचें. कसली हेअरस्टायल करप, परत वचून हेअर स्पा करप. सो अशीं कितलींशींच कारणां आसा जाका लागून केंस गळपाक शकता. सो आपलें कारण पयलीं कसलें तें दोतोरा कडल्यान जाणून घेवपा जाय आनी त्या प्रमाणे तशें वखद करपा जाय. आजकाल सोशल मिडियाचेर तुका हें वखद कर, तें वखद कर करून भरपूर एडवर्टायज येतात. सो सांबाळून करपाचें कितें करता तें. सुंदर दिसपा खातीर स्पा म्हणून आनी कितें आयलां तें परत करप ना. सो तुमी म्हणटात की पयलीं कारण कळून घेवपा जाय आनी मागीर ट्रिटमेंट करप. दोतोर सविता साने सांताक्रूजसावन कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोर, ह्या उपरांतचो कॉल आसा आमकां वनिता नायक काणकोणसावन. ते म्हणटा की आपूण वतान काम करता, सो वतान राबता. सो तुमी कितें सांगशात अशा वेळार? सो वतूय बी कसलें काम करता हांव नको, पूण म्हाका दिसता की स्पोर्ट्स पर्सन तांच्योय बी हेंच आसता, मागीर ती कितें घालतात न्ही. सो आमी आतां पळयलां पळय, ते क्रिकेटर्स बी खेळटा आसतना ते सगळे सनस्क्रीन लावन ते धवेच तोंडाक लायता पळय, ते त्याच खातीर. ते अल्ट्रावायलेट रेज पळय ज्यो आतां पृथ्वीचेर पावतात न्ही, त्यो बऱ्योच कडक आसतात. सो ताका लागून कितें जाता, टॅनिंगूय जाता, थोड्यांक स्कीन बर्नूय जाता. सो ते प्रोटेक्ट करपाक एक तर फिजिकल प्रोटेक्शन म्हणजे कपडे. सो लांब हाताचे घालप, ग्लोव्स घालप, कॅप घालप. आनी स्कुटरीर आतां खूब लोक स्कुटरीर भोंवतात, सो तांकां हाताचेरूय बी वताची एलर्जी जाता. सो ग्लोव्स घालप किंवा ते हें मेळटा तें प्रोटेक्शन कपडो हें मेळटा, सॉक्सा भशेन हाताकूय घालपाक मेळटा आतां, हँड ग्लोव्स. ते नाजाल्यार
सो सनस्क्रीन बिटवीन एनी हे SPF बिटवीन 20 to 50 आपल्या काती प्रमाणे सनस्क्रीन कंपल्सरी यूज करपा जाय. आनी घाम बीम चड येता जाल्यार एक दोन वरांनी तो रिपीट करपा जाय. घाम येना जाल्यार तो एक 4-5 वरां लावून बसपा जाता. पिसीचे खूब जाणां काम करता, कंटिन्युअस ती तोंडाचेर लायट पडत आसता, सो तांकांय एक एकदां प्रोटेक्शन करचें पडटा. मोबायलाकूय खूब जाणां दिसभर मोबायलार असतात, सो तांणी मातशी काळजी घेवपा जाय. आनी वता तांणी तर सामकीच काळजी घेवपा जाय. आणि इवन आतां केंसांक सुद्दां भुरगीं स्कार्फ बांदतात. हय, कॅप घालूंक जाय ना जाल्यार कवर करूंक जाय. सो काणकोण सावन वनिता नाईक, तुज्या कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोरान सांगलांच, वतान रापप हाका स्वताची आपल्या कातीची काळजी घेवप, ते म्हणजे कात धापून एक फिजिकल प्रोटेक्शन ना जाल्यार सनस्क्रीन. सो तूं कसलें काम करता हांव नकळो, तरी लेगीत कॉला खातीर धन्यवाद. दोतोराची जाप तुका मेळ्ळी आसतली. दोतोर, टॅटू एक आतां खूब फॅड आसता, कितेंय करून घेतात, कसले देव करतात आनी कोण करतात, कसली आतां हांवें नवे टॅटू पळयले ते आपलेंच तोंड किंवा आपल्या गर्लफ्रेंडाचें तोंड किंवा आपल्या बायलेचें तोंड, नांवां. सो हाजेर तुमी कितें सांगशात दोतोर? म्हणजे ती खराब करता, एक्चुली गरज ना न्ही. आतां समजा हांव कोणाचेरूय माया करता, मोग करता जाल्यार तो काळजान आसूंक जाय, पूण ना न्ही. आजकाल ते एक फॅशन जाल्या. आनी कितें जाता, पियर प्रेशरूय आसता, सो दुसरी करता म्हणटकीर आपल्याकूय करत दिसता. आनी सगळे क्रिकेटर्स, एक्टर्स आनी जे पब्लीक फिगर्स आसा ते सगळे जाणां आपले आंग भर टाटू केल्ले आमकां दिश्टी पडटा. सो ताका लागून ती भुरगीं ते पळोवन तांकांय ते करन दिसता. पूण एक एकदां कितें जाता, ती करतात आनी मागीर तांकां पश्चाताप जाता. आनी मागीर ते आमचे कडेन येवन ते कशें काडप आतां तो, कसो वतलो तो, ते आमकां येवन मागीर हें करतात, विचारतात. सो आतां तो टाटू रिमुवल लेजर आयला, सो तो तातूंत आमी ते टाटू काडूंक शकता. आतां आनी कितें वायट थाराना, वायट आतां तेच सांगता, टाटूचे कलर वेगवेगळे असतात. निळो असता, काळो असता, पाचवो असता, तांबडो असता, येलो असता. तर हे सगळे कलर जे असता पळय, ते थोड्यांक त्या कलराची एलर्जी जाता आनी मागीर ती रिएक्शन जावन आमचे कडेन येतात. एक एकदां टाटू काडटकीर सगळे तातूंतल्यान सामकें इन्फेक्शन जावन तातूंतल्यान ते उदक व्हांवता, पस जाता, सो ताजें इन्फेक्शनूय जावंक शकता. सगळ्यांक न्ही, म्हणजे क्वचित कोणाक ते प्रिकॉशन घेनासतना करता पळय तांकां चड जाता. स्टरायल हें वापरपा जाय, म्हणजे इन्फेक्टेड बी जर निडल वापरली किंवा एका मनशाची निडल दुसऱ्याक वापरली जाल्यार त्या मनशाक आशिल्लें इन्फेक्शन ह्या मनशाक जावंक शकता. सो इट हॅज टू बी डन अंडर अ स्टरायल कंडिशन. आनी कोणाक पळय कातीची कसली दुयेंसां आसता, तांणी जर ताजेर टाटू केलो, सो तें दुयेंस त्या जाग्याचेर येवपाक शकता. फॉर एग्जाम्पल सोरायसीस म्हूण दुयेंस आसा, लायकन प्लॅनस म्हूण दुयेंस आसा, तें खंय पळय ते टाटू करतात त्या जाग्याचेर तें दुयेंसूय जावपाक शकता. सो इट इज डिपेंड्स, प्रत्येकाची स्कीन टायपाचेर अवलंबून आसता. सो अशें म्हणटात न्ही की प्रिव्हेन्शन इज बेटर दॅन क्युअर. खुबशे लोक हे आयकनासतना ते करतात. आनी आतां थोडेशे आस्थापनां आसा पळय, थंय टाटूज आर नॉट अलावड. सो तुका आतां एर होस्टेस जावपा जाय जाल्यार तांकां टाटूज आर नॉट अलावड. टिचर्सांकूय आतां बंधन घाला, टाटूज आर नॉट अलावड. सो कितें विचार करून करूंक जाय जें करता तें. सो कॉला खातीर तुमकां धन्यवाद. आतां मेरेनचे जे आमकां आयकुपी तांणी फोन केला. दोतोर, म्हज्या मनान न्ही एक प्रश्न आयलो तुमचे कडेन, तुमची जाप आयकता. दोतोर, खूब जाणांचे पांय फुट्टात न्ही, ड्रायनेसान फुट्टात किंवा मातयेन काम केल्ल्यान फुट्टात किंवा कशेय फुट्टात. ताजें कितें दोतोर, तुमी कितें सांगशात, कसलें मार्गदर्शन करशात? सो पांय फुटपाचें मुख्य कारण म्हणजे एक एलर्जी जावन पांय फुटूंक शकता. दुसरें एक सोरायसीस म्हूण दुयेंस आसा, तातूंत कात दाट जाता आनी मागीर पांयाचेर क्रॅक्स पडटात. थोड्यांक जल्मताच कॅरेटोडर्मा म्हणून एक कंडिशन आसता, तांचेय पांय फुट्टा. थोडे फंगल इन्फेक्शन, ताका आमी एथलीट फूट म्हणटात, टिनिया पिडीस म्हणटात, तेंय जालें जाल्यार पांय फुटूंक शकता. आनी अशी शेतान बी काम करपी आसा किंवा खूब चलत वचपी घरान शेणाच्यो जमनी आसताल्यो न्ही दोतोर, सो ताजें रिएक्शन जावन पांय फुटूंक शकता. सो प्रत्येकाचें कारण वेगवेगळें आशिल्ल्यान प्रत्येकाचें ट्रिटमेंटूय वेगवेगळें. पूण मेन म्हणजे जांचे पांय फुट्टा न्ही, तांणी सदांच पांयांक मॉइश्चरायझर लावचो, नाजाल्यार
तेल लावचें आनी पांयांची कात जी घट्ट आनी हें जाल्ली आसता पळय ती मातशी सदांच मोव दवरची आनी ते सॉफ्ट करपाक दिसांतल्यान 2-3दां तेल लावचें किंवा स्पेशल मॉइश्चरायझर आसता तें लावचें आनी सॉक्स घालून भोंवचें, कॉटन सॉक्स घालून भोंवचें. तुमच्या खातीर खूब प्रश्न विचारपाचे आसात पूण आमच्या सगळ्यांच्याच मनांतलो एक प्रश्न, केंसांत जावपी खरड, ताजेर तुमी कितें सांगशात? खरडेचें कारण म्हणजे एक तेल सिक्रिशन चड जावप माथ्याचेर, ताका लागून ते मागीर तातूंत फंगस ग्रो जावप आनी ताका लागून खवळ्यो तयार जावप आनी त्यो खवळ्यो भायर पडटा किंवा धव्या पावडर जाता ताका खरड म्हणटात. फोनी वळयले की खूब पडटा पळय आंगार बी. हय. दोतोर ते कित्याक? सो ताका एक म्हणजे खरड आनी दुसरें म्हणजे एक कंडिशन आसा सोरायसीस म्हणून, तातूंतय बी खूब खरड जाता आनी तीय बी दाट जावन जावन खवळ्यो पडटा. सो ताका उपाय म्हणजे एंटी डॅन्ड्रफ शॅम्पू येता ते यूज करूंक जाय आनी जांकां सोरायसीस आसा तांणी प्रॉपर दोतोरा कडेन वचून ट्रिटमेंट घेवपा जाय. तो कमी जाता काय? एकदां कमी जालो न्ही देन दे हॅव टू मेंटेन. तांणी ते मेंटेनन्साक परत जावं नये म्हणून कितें पळय काळजी घेवपाक जाय ती घेवंकूच जाय. कित्याक ऑयल आमच्यांनी स्टॉप करपाक जायना. प्रत्येकाची स्किनाचो टायप आसता पळय ताजेर अवलंबून आसता. आनी तुमी दोतोर म्हळें मागीर फॉलोअप हें खूब गरजेचें न्ही, कित्याक कितें जाता आमी बरी जाली काय आमी तो ट्रिटमेंट कंटिन्यू एटलिस्ट एक दोनदां तरी येवन फॉलोअप केलें आनी आपलें जर दुयेंस कंट्रोलान उरलें न्ही जाल्यार मागीर गरज ना, मागीर तांणी तें मेंटेन करपाचें. ओके. दोतोर म्हज्या कडेन खूब कमी वेळ आसा. म्हाका तुमकां एक प्रश्न विचारपाक जाय की समजा तुमी दोतोर जावं नाशिल्ले जाल्यार तुमी कितें जावपाचें? तुमी हरशीं सुरवेक सांगिल्ल्या की आपणें अशें अशें ठरयलें पूण तरी सुद्दां एक बी प्लॅन आसताच न्ही, ते कितें जावपाचें तुमी? सो दोतोर जावं नाशिल्लें जाल्यार पयलीं म्हाका टिचर जावपाचें आशिल्लें. कित्याक आमचे आजी टिचर, आई टिचर, सो म्हाकाय ते टिचरीचे शिकोवपाची खूब आवड. सो पूण नशिबान मेळ्ळें, मॅडिकलां मेळ्ळें आनी दोतोरकी मेळून मागीर डर्मेटोलॉजी मेळ्ळें. सो ताका लागून तातूंतच उरलें. हॅप्पी आसात. दोतोर तुमचे छंद? म्हाका गायन खूब आवडटा आनी हांव ल्हानपणान पयलीं कॉमान हें आशिल्लें स्वरमंच म्हूण आशिल्लें तातूंत हांव गायन शिकतालें. रामराव नायक सरांचें? ना, म्हाका करंदीकर सर आशिल्ले, विनायक करंदीकर सर आशिल्ले. सो तांचे कडेन हांवें 5 वर्सां गायन शिकलां. मागीर 10वे पावतकीर सुटलें आनी मागीर लग्न जालें, भुरगीं जालीं. पूण आतां म्हजी भुरग्यांची लग्नां जालीं सो आतां परत टायम मातसो मेळटा म्हणून आतां हांव परत गायनाक जॉयन जालां. सो शास्त्रीय गायन शिकता. डॉक्टर प्रवीण गांवकर आसा पळय तांच्या संजीवन अकादमीक पल्लवी पाटील ताजी स्टुडंट, तिजे कडेन हांव गायन शिकता. सो दोतोर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. आनी म्हाका खूब अशें कौतूक दिसलें की इतल्या बिझी शेड्युलांतल्यान तुमी तुमचो छंद जोपासला. दोतोर 2.5 मिनटां म्हज्या हातान आसात. वता वता तुमच्या म्हणजे तुमची आमच्या आयकुप्या खातीर कितें मॅसेज आसा, खास करून म्हज्या आयकुपी भयणी खातीर? सगळ्यांक सांगूंक सोदतां, एक म्हणजे सदांच आनंदी रावात, समाधानी रावात, तुमच्या आरोग्याची काळजी घेयात. खाण जेवण, न्हीद, मातसो योगा करात, मेडिटेशन करात आनी आरोग्य जपात. त्याच बरोबर तुमकां जर कितेंय जर दुयेंस जालें न्ही तें सुरवात जातनाच मातशें दोतोरा कडेन वचात. तें सामकें अशें चड जायसर रावनाकात, आंगार काडनाकात, कित्याक मागीर तुमकांय त्रास जाता आनी दोतोराकूय त्रास जाता. सो त्या खातीर कसलींय दुयेंसां आसूं, ती कातीची आसूं, काळजाची आसूं किंवा आनी कसली आसूं, खंयी तुमकां लंप दिसलो, ब्रेस्ट लंप दिसलो, लजनाकात. इमिजिएटली वचून तुमच्या खंयच्याय दोतोराक, तुमच्या फॅमिली फिजिशनाक मेळात, नाजाल्यार स्पेशलिस्टाक मेळात. आंगार दुयेंसां काडनाकात आनी बरी करून रावात, आनंदी रावात, सदांच हॅप्पी रावात. सो दोतोर खूब खूब धन्यवाद. तुमची ही मॅसेज म्हाका दिसता आमकां खूब कितें सांगून वता. दोतोर, आमची सदांच भावना आसता की आमकां वेळ नासता म्हणून. ज्या कोणाक वेळ नासता तांणी तुमची ही मुलाखत आयकली जाल्यार तांकां एक उर्जा मेळटली. दोतोर, खूब खूब धन्यवाद. तुमच्या व्यस्त कामकाजांतल्यान तुमी वेळ काडून तुमी हांगा आयली. तुमकांय धन्यवाद म्हाका मुद्दम आपयल्ल्या बद्दल. देव बरें करूं दोतोर. आनी तुमच्या फुडल्या वाटचाली खातीर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद दोतोर. आयकप्यानो, म्हज्या सगळ्या आयकुपी भयणीनो, ह्यो आशिल्ल्यो आमच्या स्टुडियोंत डॉक्टर अनुपमा कुडचडकार.
सल्लागार त्वचारोग तज्ञ आणि सौंदर्यवर्धक उपचार सल्लागार कातीची जतनाय ह्या विशयाचेर तांणी दिल्ली ही खूब खूब उपयुक्त अशी माहिती. दोतोराक परतून एकदां देव बरें करूं म्हणीत तुमकां तुमचो निरोप घेता. परत मेळपा खातीर फुडल्या बुधवारा आयकत रावात FM रेनबो.